बापाची पुताच्या जन पवित्र पवित्र आत्म्याचे आत्म्याचे नावे नावी आमेन. आमेन. सत मानता देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेसू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गोरबी सांभावलो अंकवार मरे टाइम सोलमलो पोंच पिलाता काल ताने कोर्ट सोसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सोद पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसुबी करून येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमची अप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां धान्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां काल आमेन. आमची बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू 7 आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्याक. आधी आणि सदा सदा काल आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तान्नेन पडून येवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्याचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सातांतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या. असो आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तान्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. Santo Antônio, otsurianso, milagrinso. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या. आदी आनी सदा सदा काल आमेन. मागणे. नमन तुका सांत आंतोन, तूं वोतुताय फूल निर्मोलाचे आनी अनोद क्रिस्तावपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटीकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी कुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन बोव कालतेपण काकलूत आनी मिलाग्री करचे देणे. व्हडा बोरव्या शान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एक कोंतीक संपळल्यांच्या आदारा
तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन. The book of St. Anthony's Miracle is a rich collection of prodigious events attributed to our saint, to St. Anthony of Padua. It was written by a Franciscan friar, Arnaldo of Serrano, around the year 1370. Friar Arnaldo reports exactly 66 miracles, many of which regard healings. In St. Anthony times, there were many sick people who could not be cured by the medical science of those days. We have to keep in mind that almost half of children died before the age of 5 due to infective diseases. Women died very, very frequently while giving birth, while men would easily lose their lives either at work or in war. Doctors were few in number, generally unprepared and very, very expensive. Only the very rich could afford them. The poor, therefore, could only turn to God or to a saint to come to their aid. Thank God there were religious orders, and in particular the Franciscans, who took care of those sick people who were also poor. St. Francis had in fact greatly insisted that the cure of the sick be one of his friars' top priorities. There are many miraculous healings performed by St. Anthony during his lifetime and also immediately after his death. And many of these miracles were eventually, immortalized in famous works of art, in famous masterpieces. However, many more are the healings obtained through the intercession of St. Anthony by a lot of people who, in the course of the centuries, have left a token of gratitude for the grace received in the form of an object left at the saint's tomb. They are generally small paintings, silver hearts, wax models of the sick part of the body, prostheses and crutches no longer needed because of the grace received. One of my favorite pictures is a little one which was painted over 100 years ago. It shows a young, paralyzed, bedridden woman. One day, her parents, the parish priest and the whole parish, decided to take her to the Basilica of St. Anthony in Padua. The girl was very, very devoted to St. Anthony and prayed to him every day, so at least for once she would be able to pray to him in front of his tomb. And so the painting shows her being transported on a mattress by 4 men, followed by her family. But here, on the other side of the painting, we can see the same group coming out of the shrine with the girl walking joyfully between her mom and the parish priest. In front of them, a huge crowd. Her friend, St. Anthony, had heard her prayers and granted her the greatest gift, health. We are now in front of St. Anthony's tomb, and just like 100 years ago that girl was healed by the saint, we today turn to our friend St. Anthony with trust so that he may likewise take us as well as our sick relatives and friends under his wing. And so we pray. Dear St. Anthony, during your life you have always shown great love for the sick.
You were moved by their suffering, and many times you restored them to health and brought joy back into their families. Please intercede with the Father for us, so that our dear sick relatives and friends may receive the gift of health. We ask this through Christ our Lord. Amen. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां आनी माई मोगाचो येवकारी आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिन वासून एनरिच फेर्नांडीस हाच्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटींत आमी मागुया. तशेंच आयज दुसरें दिसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या ट्रिजा सुस्नादन हिच्या म्हयन्याचो उगडास करून देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक आनी तिच्या घोराब्याक फावो तितली बुजवण दिवंक हे भेटेन मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांक देवा आमी आमच्या मागण्यांत दवरुया. बेबी आलिया गॉयस, फिलोमेना द कोस्ता, शोगन फेर्नांडीस, एल्ड्रीच आनी जेरिटा फेर्नांडीस तांचे सगळ्यांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच खेरीत भाशेन मागुया सगळीं जीं कोण बरीं नात जेनेसिया आपणा पासत मागूंक लायता हेर सगळीं जीं कोण बरीं नात बो करून कोवीड पिडेन बरीं नात तांचे पासत दोतोरां पासत नर्सी पासत हेर सगळ्यां पासत आमी मागुया. आयज आमी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे मनयता तेन्ना सगळे एनवायरमेंटलिस्ट जे आसात तांचे पासतूय आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. रिचा भाव भयणीनो, आमचे मिसांव आमी जेजू बरोबर फुडें व्हरता आसतना व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करपाची गरज ना, पूण ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू आसात त्यो आमी मोगान करप एकदम गरजेचें म्हूण आयज आमकां देवाचें उतर कळीत करता. तर आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान भाशेन जें कितें आमच्यान करूंक जाता बो करून आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे मनयता आसतना हे सृश्टी पासत ल्हान ल्हान आमच्यान पावलां मारूंक जातात ती आमी घेवंक आमकां हे भेटेन करपा मागुया. आनी जायते पावटी
असल्याच ल्हान ल्हान वस्तू वरवीं आमी निसंटनाची गोवाय जाल्या. जायते पावटी एकामेकाक बरें करपाचे सुवातेर ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी वायट केलां. असल्या आमच्या चुकीच्या देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदविधार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून वागून सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, बाग्योन बॉनिफास तुजो रोग साक्षी तुजे मुखार आमचो शेकाय जावं. आपणे दिल्ले खोरे भावार्थाचे शिकवणेक आपल्याच रोगताची मोर घालून ताणें साक्षी दिली. तोच भावार्थ धिरान उचारूंक आनी सगळ्या आमच्या कोरण्यांनी तो थिरायेन पाळूंक तुजे कृपेचें बळ आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी लग्नाची परब सोमतोच तोबितान आपल्या पुता तोबियासाक आपोवन म्हणलें, म्हज्या पुता, तुज्या सांगाता वचून आयला ताका तुवें कितें फारीक करूंक थारायलाय? थारायलोल्या वोन ताका ओदीक दी. म्हणटोच तोबियासान आपल्या सांगात्याक आपोवन सांगलें, तुवें म्हाका केलें तितल्याची मजुरी कशी तुवें परतून हाडला ताचें ओद तुका दवर आनी शांतीन वच. तेन्ना राफायलान तांकां दोगांकूय कुशीन व्हरून म्हणलें, देवाची वाखाणणी करात आनी तुमचे पासत ताणें केला तितल्याय खातीर सगळ्या रचना हुजीर ताची तुस्त करात. ताचें नांव वाखाणात आनी वयर काडात. सगळ्या मनशां मुखार फावो ते परी देवाची कर्तुत्वां परगट करात आनी ताका आर्गां दिवंक केन्नाच विसरूं नाकात. राजाचो गूट सांबाळ्यार बरो, तरूय देवाची कर्तुत्वां परगटूंक एक वर्तो कायदो. फावो ते परी ताका आर्गां दियात, बरें तें करात आनी तुमचेर कांय वायट येवचें ना. आडगां करून गिरेस्काय एकठांय करचे सुवातेर उपास करून मागणें केल्यार आनी प्रमाणीकपणान जेवन भीक घाल्यार ओदीक बरें. भांगार पुजावचे सुवातेर भीक घाल्यार ओदीक बरतें. भीक मरणांतली वाटायता आनी सगळ्या पातकांतली नितळ करता. भीक घालतात तांकां भरपूर जिवीत मेळटलें. पातक करतात आनी वायट मार्गार चलतात ती आपणाकूच नुकसाण करतात. कांयच लिपोनासतना हांव तुमकां सगळें सोत तें सांगता. राजाचो गूट सांबाळ्यार बरो, तरी देवाची कर्तुत्वां परगटूंक एक वर्तो कायदो. हें तुमकां हांवें एक पावट सांगलां. तूं आनी सारा मागणी करतल्यात ती हांवें मोहिमेवंत सर्वेस्परा मुखार पावयली आनी वाचली म्हूण जाणो जायात. तूं मेल्ल्यांक निकिपितालोय ती खबर हांवें पावयली. जेन्ना जेवणावेलो उठून मेल्ल्यांक पुरूंक वचूंक तूं फाटीं सरूंक नाय, तेन्ना तुज्या भावार्थाची परिक्षा करूंक देवान म्हाका धाडलो.
आनी तशेंच तुका आनी तुजे सुनेक बरी करूंक म्हाका पाठयलो. हांव राफाएल सर्वेस्पराच्या वैभवा मुखार भितर सरूंक तयार आसात आनी भक्तांची मागणी देवा मुखार पावयतात त्या दुता मदलो एकलो. आनी आतां प्रितुमेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात आनी देवाक आर्गां दियात. म्हाका धाडलोलो ताचेशी वेचो म्हाका म्हजो वेळ पावलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. परतून म्हणुया. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. सर्वेस्पर एकदम कास्त लायना आनी एकदां बक्षिता. तो मनशांक खोल नरकांत घालता आनी तांचो सामको भस्म जावपांतली तांकां निवारता. कोणूच ताच्या हातांतलो वाटावो ना. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. तूं जर सगल्या काळजान आनी सगल्या मनान ताचेशी परतून येशी आनी प्रमाणीकपणान ताचे मुखार चलशी तोय तुजेशी परतून येतलो आनी तुका आपले मुखामळ आनीक लिपोवचो ना. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. पळय कितल्या बळेपणान तो तुका वागयता. व्हडल्या ताळ्यान ताचे उपकार आटोय. नीत करतल्या सर्वेस्पराचें नांव वयर काड. युगा काळांच्या राजाची वाखाणी कर. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. हांव जाल्यार म्हज्या परतेसांत ताची वाखाणणी करून गायता. पातक केलोल्या राष्ट्राक ताची पदवी आनी वर्तेपण परगट करता. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. पातक्यानो ताचेशी परतून येयात. तुमची चाल ताचे मुखार प्रमाणीकपणाची जावन दी. घडये तो तुमकां आपले बरेपण दाखयतलो आनी तुमची दया करतलो. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. उद्गार. खुशे मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी. सर्गींचे राज खरेंच तांचे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आपले शिकवणेंत जेजू उरपंचीक म्हणलें, धर्मशास्त्र्या विशीं चतूर रावात. लांब लांब आंगावळी घालून भोंवंक, तिट्यार सलाम घेवंक, देवस्थानांनी वयल्या पयल्या जाग्यांचेर बसूंक आनी जेवणाक पयल्यो सुवातो घेवंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागण्याची फिसां घेवन विद्वांची घरांदारां ते खावन उडयतात. तांकां त्याहून लांब झडटी फावो जातली.
आनी जेजू धर्म पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालता तें चोत्रायेन पळयोवन आसलो. आनी सोबार गिरेस्त मनीस खूब दुडू घालताले. तेन्ना एक दुबळी विधवा आयली आनी तिणें 2 सुपुल्ले नाणे एका पावा इतले तातूंत घाले. आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हळें, पेटेन दुडू घातल्या तितल्याय भितर हे दुबळे विधवेन ओदीक घाल्यात. तर सगल्यांनी ओगळें आसलें तांतलें घालें, पूण आपल्या दुर्बळपणांतलें आसलें तितलेंय आपल्या जेवणाक खाणांक जाय आसलें तें लेगून हिणें घालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Akani tuka Krishna. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आयज 5 तारीख जुनाची. आनी बो करून आख्ख्या विश्वांत आख्ख्या जगांत सृश्टी विशीं आनी सृश्टीचो कुयदाद घेवपा विशीं सांबाळ करपा विशीं आनी सृश्टीन जें कितें निसंटोन जालां ताचे विशीं ही माहिती ही जागृताय हें अवेरनेस हाडपाक युनायटेड नेशन्स हो एक दीस खेरीत भाशेन वापरता, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. ह्या वर्साक वर्ल्ड एनवायरमेंट डे पाकिस्तानान जाता. आनीक ह्या दिसाचो ह्या इव्हेंटाचो थीम जो घेतलेलो आसा, विशय घेतलेलो आसा तो म्हणल्यार इकोसिस्टम रेस्टोरेशन ऑर जेनरेशन रिस्टोरेशन. जें कितें पाड जाल्लें आसा, जाचें कितें निसंटोन जाल्लें आसा तें सगळें आतां भरून काडपाचो वेळ हो. आनी हेंच ह्या एनवायरमेंट डेयाक खेरीत भाशेन हो संवसार युनायटेड नेशन्स हांचे काल समोरमता. तेच बरोबर आयच्या दिसाक डेकेड ऑफ एनवायरमेंटल रेस्टोरेशन म्हणजे 10 वर्सां हो खेरीत वावर ही आख्खी सृश्टी नव्यान रचून हाडपाक, नव्यान घडून हाडपाक हें सुरू जाता. भाव भयणीनो, अशें करता आसतना एक नदर मारीत जाल्यार आयज संवसारान कितें जाल्लें आसा, आयज आमचे पृथ्वीर कितें जाल्लें आसा. आयज एक 28 तरेची भिरांत आमकां लागलेली आसा. एके वाटेन गरमी वाडटा, ग्लोबल वॉर्मिंग. आमचे भोंवतणी क्लायमेट जो आसा तो चेंज जायत आसा. क्लायमेट चेंज जाता, दर्याचो लेवल जो आसा तो वाडटा. तेच बरोबर कितले तरेची वादळ मळां, तेच बरोबर दुयेंसां जी भितर सरल्यान हें सगळें आमकां दिश्टी पडटा. आनी म्हणपाक जाता एक आख्खें मन धरून ह्या सगळ्या निसंटनाचो हो प्रभाव आमकां हो फोड जो मेळटा आयज एके भाशेन संवसार काबार जाता काय हें जायतीं जाणां आमी म्हणटा. तर आयच्या दिसाक जरी तर आमी परतून नव्यान बांदून हाडूंक सोदता, जितलें निसंटन जालां, जें सगळें आमी पाड घातलां मनीस जातीन, तें परतून बांदून हाडूंक सोदता जाल्यार आयचें देवाचें उतर आमकां काय बरो संदेश दिता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता राफायल धर्मदूत, महाधर्मदूत तो राफायल धर्मदूत खेरीत भाशेन देवान पाठयलो. ताच्या उतरांनी आमी आयकलां तोबीत हो मनीस जो सगळें बरें करतालो, भोव करून दुसऱ्या सवेन दया दाखयतालो, कोण मेलेत जाल्यार तांकां पुरपाक वेतालो, आपल्या जेवणा वेलो पासून उठून ह्यो बरी करणी ताची केल्ली आसा ताचेर देव नदर घालता आनी ताची एक परिक्षा करता. ताका कुड्डो केलो, ताचो वावर बंद पडलो. दुसरे वाटेन सारा जी कश्टवताली त्या देंवचाराच्या प्रभावा खाल आनी लग्न जाल्ले पावटी 7 जाण पासून तिच्या न्हवऱ्यांक मारून उडयल्ले. आनी असल्या संदर्भान दुबाव विरीत लोक कितें म्हणटलो, लोक कितें उलयता, तेच बरोबर भितरली दूख एके वस्तरीची लग्न जावपाक वेता आनी लग्नाच्या दिसाक लग्न मोडटा हें आमच्यान समजूंक जाता. डिप्रेशन तिका कितलें जालें आसतलें. तर राफायलान सांगलां ते भाशेन तोबीत आनी सारा, तुका आनी तुजे सुनेक हें बरेपण दिवंक, नव्यान तुमकां बांदून हाडूंक म्हाका देवान पाठयला. म्हणटच आयज आमी परतून परतून देवा लागीं मागत आसा, आमचें निसंटन जायत आसा, आमी काबार जायत आसा,
धाड तुझ्या दुताक, यो परतून, कम बॅक टू दिस अर्थ आनी आमकां साल्वार कोर. जाल्यार हो थीम जेन्ना घेतलेलो आसा इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, हें बांदून हाडूंक देव पयलो आपणाचें पावल मारलांच. हो भावार्थ आमकां आसूं दी. देवान आपलें पावल मारलां आनी देवान आपल्या दुताक धाडला. देव आमचे मदें आयिल्लो आसा. खंय आसा, कसो आसा, कोणा विशीं आसा हें आमकां घडये खबर ना. राफायल जेन्ना आयिल्लो तो आपूण आंज बडवो राफायल म्हूण तोबियासा बराबर वचूंक ना. तो गेल्लो आपूण आजारियस जावन, एक बेस्तो सादो मनीस जावन, आनी सादो मनीस जावन हें सगळें ताणें ताका आदार केलो. मजुरी घेवपाक न्हू, पूण देवान जें कितें करूंक ताका धाडलां तें करूंक. आयज असले बडे दूत देवाचे आमचे मदें आसात. हो आदार आमकां करपाक नव्यान हें आमी बांदून हाडूंक आख्खो संवसार भर. तांकां घडये आमी आतां ओडकोना आनी तांकां ओडकोपाची घडये आमकां गरज ना. पूण जो वावर देवान आमकां करपाक दिला हें बांदून हाडूप, नव्यान बरें करप, पेकोवणी दिवप, हें करूंक जाल्यार ताचो फायदो आमी घेवंकूच जाय. तर असल्या संदर्भान आमी कितें करपाचें? जरी तर देव आमचे वरवीं हो वावर करूंक सोदता जाल्यार आमी उदार जावंक गरज. ही एक विधवा, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी तिची खबर आयकुल्या. जेजू सगळें लागीं तावन खेळून पळयतालो आनी हे वस्तरेन हे विधवेन फकत 2 सुकुल्ले नाणे घातलेले. दुसरे जे असले गिरेस्त मनीस असले कितले दुडू घालताले. भोव करून जेजू थंयसर आसा हें जाणा जाल्या उपरांत आमच्यान समजूंक जाता जे कोण गिरेस्त मनीस आसले तांणी कितें केलें आसतलें. जेजू पळयता म्हणटच सदां घालपाचे आसले वो अर्शीं घालपाचे आसले, ताच्याहून पासून सुबेज जेजूक दाखोवनूच जेजू पळयता तेच भाशेन घातले आसतले. जाल्यार ही विधवा तिका पडूंक ना जेजू पळयता काय ना पळयता. आपणा लागीं इतलेच आसात 2 नाणे आनी जेजू समजून घेता. हे तिच्या जेवणा खाणाचे, तेचे गरजेचे सगळें जें आपणा लागीं आसलें तें तिणें घातलें. तें जेजूक दाखोवंक घालूं वो बेश्टें जेजू नको आसतना घालूं, पूण आपणा लागीं जें कितें आसलें तें धर्म पेटेन घातलें. जेजू ही तिची करणी मानून घेता आनी तिची तोखणाय करता. सगळ्याहून चड तिणें घातलें, जरूय तें सगळ्याहून थोडें. आयज भाव भयणीनो आमचे लागीं जायतीं देणी आसात. देवान घडये आयज आमकां गिरेस्तकाय दिल्ली आसा. देवान घडये आयज आमकां जमीन दिल्ली आसा. देवान घडये आयज आमकां गूण दिल्ले आसात. देवान घडये आयज आमकां उलोवपाक, बरोवपाक जायते गूण दिल्ले आसात. कितें हांव दितलो आयज हो संवसार, ही पृथ्वी नव्यान बांदून हाडून आमचे ह्या पृथ्वीचे इकोसिस्टम्स जे आसात ते नव्यान रेस्टोर करूंक, परतून बांदून हाडूंक म्हज्यान कितें करूंक जाता? सगळें पाड पडलां, सगळें निसणटोन जालां. अशें जायते पावटी आमी सगळीं फाटीं सरता. हांव करतलो तें कांयच न्हू, कितलेंय केल्यार कांयच जावचें ना, हें मन आयज आमी घेतलेलें आसा जायत्या जाणांनी. जाल्यार देख आमकां एक ल्हान सुपुल्ली वस्त जी तुज्यान बरी करूंक जाता ती गरजेची. एवरी लिटल थिंग दॅट यू डू फॉर एनवायरमेंट मॅटर्स. आनी भोव करून ह्या आयच्या संदर्भान जेन्ना आमचें निसणटण जायत वेता, आमीच केल्ल्या करण्या वरवीं आमचें पाड जायत वेता, जाल्यार आमीच केल्ल्या ल्हान ल्हान सुपुल्ल्या वस्तू वरवीं तें बरें जावंक येता. असल्या वेळार घडये आमकां ताळणी येतली म्हणून हें निसणटण कोणें केलां? जे कोण पॉलिटिशियन आसात तांणी केलां, जे कोण क्रॉनी कॅपिटलिस्ट आसात तांणी केलां, वा जे कोण व्हडले उद्योगपती आसात तांणी केलां. अशें म्हणपाची ताळणी आमकां येतली आनी आमी ल्हान ल्हान बारीक वस्तू करता जाचे वरवीं हो संवसार पिड्ड्यार जाता तें घडये आमी कुशीन घालूंक पावतले. जाल्यार ही जबाबदारी आमी सगळ्यांनी घेवपाची गरज. कित्याक ह्या संवसारांत आमी आसा ती एक एकली नांव, इंडिविज्युअल्स कशी ना, आमी एक समुदाय कशी, एक कम्युनिटी कशी आसा. आनी हेच पाप साहेब आमकां उलो मारून आपयता. आमी एक कम्युनिटी कशी, हो संवसार आमचें सार्वीक घर, ही प्रितूम आमचो कॉमन होम, हें जाणा जावन एक एक वायट वस्त करता ती हे प्रितूम एक माल पडटा, ह्या आमच्या एनवायरमेंटाक माल पडटा. जाल्यार एक एक बरी वस्त जी आमी करता, ल्हान ल्हान वस्त, एक झाड रोवपाची, एक निवळसाण करपाची, आमचीच भोंवतणी आमी निवळ दवरपाची, आमचो जो कोयर आसा तो ह्या वाटेन त्या वाटेन उडयनासतना तो बरे भशेन ट्रीट करपाचो. ह्यो ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू करतात त्यो हो संवसार नव्यान बांदून हाडपाक जायतें व्हडलें काम करतलो. तरी कृपा आमकां मागुया, आमी उदार जावंक, आनी त्याच बरोबर देव जें कितें आमकां करता
देवान आमचे पासत जांकां पाठयल्यात तांचे सांगाता आमी हो बरो वावर करून आमचो हो इकोसिस्टम नव्यान रिस्टोर करूंक नव्यान बांदून हाडूंक हे भेटेंत आमकां करपा मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या धाकट्या पवित्र सेवेची आदामां सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. बॉनिफास तुज्या भक्ताचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान ताणें आपले कुडीच्या सगल्या वडवड्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओतरेकून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओळशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बॉनिफास तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. एपरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन परजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपूर घोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন সারা, Gesù nowian wiekolu. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकोन्नी ट्रिजा हिची काकूत कर. एक म्हयनो फाटीं ताका तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. Amen. विबाड जाल्लें आसा तें नव्यान बांदून हाडूंक, निसंटोन जाल्लें आसा तें नव्यान भरून काडूंक आमकां जण एकल्याक आयज उलो. होच उलो आयकून घेवन आमी जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुन्यांत म्हजे पितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच तरा म्हाका भलायकी मेळटली आत्मिक कुमयाव खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव साथ मानता सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन Kristaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र क्रिस्ताचे कुडी मोचे तारण कर क्रिस्ताच्या रोगत्या म्हाका रावस्तो बोल्या आनी नेंटुवायच्या काळजा जेजूच्या कोर मोचें काळीज तुज्या काळजा सारकें तुलबा काळजा जेजूच्या जातू म्हजो मोग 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 तुलबा काळजा अंकवार मरेच्या जातू आमचें तारण पवित्र काळजा जेजूच्या चुरचुरे आमचे कोर कोतवीन काळजा मरेच्या विनोदी कोर आमचे पासून पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजेर पातयेता प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा बॉनिफास तुझ्या भाग्यवंत रोग साक्षाक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोरनान जैतिवंत तुवें केलोय आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान घोट आनी जैतिवंत कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सव्यास सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Sombro